हाय फ्रेंड्स, आयज हांव आत्यागेर वयता. ते आमी कित्याक वयता ते हांव तुमकां आतां सांगपाना. सो आमी ते थंय वचून तुमकां आमी दाखयतली आनी सांगतली. हाय फ्रेंड्स, आमी आतां आत्यागेर पावली आसा. चल सरप्रायज आमी तुका दाखयता आतां. हॅपी बर्थडे फ्रेंड्स, आमचो आतां बर्थडे सेलिब्रेशन जालेलो आसा. तो तुमकां लागून आनी एक सरप्रायज आसा.